हांव फाल्यां मुख्यमंत्र्याच्या आंगणात वचोन घर बांदता आनी म्हजें घर थंय 25 वर्सां सावन आसा अशें एफिडेवीट दिता. म्हजें घर रजिस्टर करतले तुमी? उसगांव गांजीची पंच मनीषा उसगांवकारान हो प्रश्न थेट सीएमाक विचारला. ताका तशें रजावूय आशिल्ल्याचे पुरावे दिता. पळयात पुराय बातमी. उसगांव गांजे पंचायत क्षेत्रांतल्या 4 नंबर वॉर्डात ललिता विष्णू नायक नावाचे बायलेचे घर आसा. 25 वर्सां सावन राबित्याचो दाखलो दिवपी एफिडेवीट ललिता नावाचे बायले कडेन आसा. तिणे जे सुवातेर घर बांदला तो मूळचो रस्तो क्रिस्तांव भावांचे लोकवस्ते कडेन वचपी. त्याच रस्त्या वयल्यान तांचे शिमित्री कडेन वचपाची वाट. पूण त्या रस्त्यारच घर उबें जालां आनी पंचायतीन तेका दाखलो दिला. एक अर्ज आनी एक एफिडेवीट खरें मानून घर कायदेशीर करपाक कशी दिली मेकळीक? मनीषान प्रश्न विचारला. पळय आतां इतली वर्सां हांव आतां दुसरो टर्म म्हजो पंचायतीन अशें करतना पंचायत कॉन्फिडन्सान घेतात. कित्याक सेक्रेटरी आसता तो दुसऱ्या गांवांतलो आसता, ताका ह्या वाड्याचें कांय कळना. तो पंचाक विचारता की तुज्या वाड्यार अशें एप्लिकेशन आयलां बाबा, तें करपाचें न करपाचें दाखोवपाचें हें सगळें काम कोणाचें आसता? पंचाचें आसता. कित्याक ताका वाड्यार निवडून दिल्लो आसता, लोकल आसता. पूण हांव जे मिटिंगेक ना तातूंत ती फायल पास केली. म्हाका कोणें इन्स्पेक्शन केलें तेंय खबर ना. इन्स्पेक्शन रिपोर्टाचेर कोणाच्यो सायनी आसा खबर ना. आनी इतलें फास्ट तें रजिस्टर करून लायटी कामे उदकाचें कनेक्शन झडाझड कित्याक दिलें हेंय म्हाका खबर ना. आनी हांव म्हणटा जेन्ना सेक्रेटरी म्हणटा की अश्यो फायली आसात त्यो खंय पंचांक बिंचांक विचारनासतना डायरेक्ट करपाच्यो आसता अशें सीएमान सांगलां. खंय सगळ्यांची घरां आसा ती EHN नंबर कोणाकूय दिवचो. हाजो फायदो आमकां गोंयकारांक कितलो आनी भायल्या लोकांक कितलो? म्हणजे तुमी हें गोंय आसा तें एकदाचें एकदम करार करात आनी भायल्या लोकांकूच दिया. आमी तरी खंय वचून किती बरोवन दिला 25 वर्सां आसा. तिणें ललितान सांगलां की तिणें रिप्लाय दिल्या जेन्ना तिका शोकॉज काडली. तिणें सांगलें हें घर आसा हें 25 वर्सां वॉज एक्झिस्टंट फॉर अबाउट लास्ट 25 years. आनी तिजें हें एफिडेवीट आनी एका एप्लिकेशनाचेर तुमी बांदतात 25 वर्सां आशिल्लो म्हणून. हांव फाल्यां वता आनी प्रमोद सावंताच्या आंगणान घर बांदता आनी हांव बरोवन दिता एफिडेवीट 25 वर्सां आशिल्लें म्हणून. मागीर म्हाका रजिस्टर करतले न्ही तुमी? पंचवांगडी मनीषा उसगांवकारान पंचायतीचो दाखलो मिडियाक दाखयलो. घराचे फोटे पंचायतीचे फायलीत आसात. तिचे नांवाचे एक एफिडेवीट पळोवपाक मेळटा. बायल मूळची साकोड्डेची, पूण 150 लोकांची वस्ती कडेन वचपी मुखेल रस्त्यार घर कशें उबें रावलें हो एक चर्चेचो विशय जावन रावला. थळावी पंच मनीषा उसगांवकारान हो एकूण प्रकार लक्षात येतकच सरकारी घोशणेक घेवन सीएमाचोय फोग काडलो. तेच बरोबर थळावो आमदार विश्वजीत राणेकय शिटकावणी दिली. कसली त्या आयकात मनीषाच्याच तोंडांतल्यान. पर सीएमान व्हडलो ढोल ताशो बोडोवन म्हाजें घर म्हणून स्किमीचें इनॉग्रेशन केलें. हांव म्हणटा कितें स्किमी आसा ह्यो गोंयकारां खातीर हाडपाकूच जाय. जर गोंयकारांक हे फायदो जाता स्किमी हाडात. हातून सीएमान विचार करपाक जाय की गोंयकारांक ह्या म्हज्या घराचो कितलो फायदो जातलो आनी जे आवटसायडर येवन रावल्या तांकां कितलो फायदो जातलो. आतां म्हजेच वार्डान एक केस पळयात. हो रस्तो आशिल्लो डांबरी रस्तो. आमी फोंडा मतदारसंघान पयलीं पडटाली, आतां वाळपय घाला. आमचें दुर्दैव आमी वाळपय पडप म्हणल्यार. कित्याक फोंडा मतदारसंघान आसतना तो पळय आमचो पयलींचो आमदार रवी नायक तो सामोसा खावू म्हणू च्या पिवू म्हणू पूण एटलिस्ट सकाळ फुडें लोकांक एवेलेबल जातालो. हो रस्तो रवी नायकान बांदिल्लो पयलीं. ह्या लोकांक खातीर ही तांबडी घाट आसा पळय ही क्रिस्तांव लोकांची मेजॉरिटी. हांगा 90% क्रिस्तांव लोक रावतात. तांची सकयल क्रिमिटोरियम आशिल्ली. तांकां ते लास्ट फिनरल करपाक व्हरपाक त्रास जाता म्हणून हो रस्तो आमदार फंडांतल्यान ताणें 2006 सुमार बांदून दिल्लो तांकां. आतां ही सगळी जमीन कोमुलदात लोकांची. कितें आतां जाग्यांचेर नदर आयल्या. हांगा हो रस्तो मेन रस्तो कोणें तरी खणून रस्त्याचेर एबय घर बांदलां. आनी हांव म्हाका पंचायतीक खबर सुद्दां ना. जेन्ना हे लोकांनी एक कोणाचे तरी प्रेत व्हरतना काय मडे व्हरतना हांकां दिसलें अरे रस्तोच ना त्या क्रिमेटोरियमाक वचपाक, तेन्ना तांणी म्हाका विचारतकीर हांवें पंचायतीक पळयत जाल्यार कोण ललिता विष्णू नायक हे नांवान हें घर रजिस्टर जालां. हांवें म्हजो रोल काडून पळयल्यार ललिताय कोण मेळना, विष्णूय मेळना आनी नायक सरनेमाचो कोण मनीसूय मेळना. मागीर हांवें पंचायतीक विचारलें जाल्यार तांणी म्हाका सांगलें की हांव जे पळय मिटिंगेक ना ते मिटिंगेक तें रजिस्टर जालां. घर पळय
घरान एक प्लास्टिकच्या भाड्याचे हाडून दवरला काय खबर ना, भाड्याचे एक टेबल दवरला आनी ताजेर एक शेगडी आनी एक सिलिंडर तो आसा आतां भितर काय ना तो खबर ना, ते दवरून फोटो मारून पंचायतीन घर रजिस्टर केलें. आधार कार्ड ललिता विष्णू नायक, एड्रेस सांकोड्ड्या, सांकोड्डेची खंय मतदारसंघ सुद्दां दुसरो पडटा. तिसरे एफिडेवीट मारला. एफिडेवीट कोणाच्या नांवान आसा? दशरथ भिको नायक. हो त्या वाड्यार रावता, ह्या वाड्या वयलोय सुद्दां न्ही. सर्वे नंबर लायला 5/2, हो जागो 5/6 पडटा. हो 5/2 लायला. हाजे सगळे कोण तरी प्रभू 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 हांगा बाबड्यांक खबर सुद्दां ना हांचो सर्वे नंबर कोणे हाडून हांगा लायलो तो. आनी हे सगळे करून हे पळय प्लॅन लायला. हो 5/2 खंय पडटा, 5/6 खंय, इतले आसून पंचायतीन तें घर रजिस्टर जाता. आनी ती जेन्ना तिका नोटीस काडटा ती बायल सांगता 25 वर्सां जालीं आपूण हांगा रावता. हांव म्हणटा आतां ती 25 वर्सां रावली, फाल्यां ते म्हजें घर म्हणटली रस्त्यार. हांव सीएमाक विचारता, तुवें ही स्कीम काडली ती फाल्यां कोणी येवन मेन हायवेचेर घर मारतलो आनी 25 वर्सां आसूं म्हणून एफिडेवीट दितलो 25, आनी मागीर तें म्हजें घर जातलें लोकांनी वचपाचें खंय, गोंयकारांनी खंय वचपाचें. हें जालें. आमी जेन्ना पंचायतीक हांवें पंच म्हणून बोवाळ घालो तेन्ना आमी डेमोलिशन नोटीस काडली. पूण पळय तांकां सगळ्यांक कायदो खबर आसा. ताणें एडिशनल डायरेक्टरा कडेन वचून अपिलाक घाली आनी स्टे घेतली. स्टे घेतकीर आमी इलेक्ट्रिसिटीक PWDक सांगलें की डिस्प्यूट चल्ला कांय दिनाका, तरी काल लायटीचे खांब्याक हांगा पोलाक मारले, लायटी खांबे हाडून उडयले. लोखणाचो पूल सुद्दां उबारलो. म्हणजे गोंयची पळय गव्हर्मेंट यंत्रणा आसा ते भायल्या लोकां खातीर कितले फास्ट कामां करता ती पळया. आतां हे ललिता नायकाच्या नांवान जें घर रजिस्टर जालां त्या ललिता नायकाच्या हातून कोण ललिताय ना, विष्णूय ना, नायकूय ना, आनी यल्लवा मल्लवा ढंगलवा सगळे भायले लोक भरले हांगा. हें सरकार करपाक कितें सोदता? आज तुमी ह्यो स्किमी गोंयकारां खातीर काडटा काय भायल्या लोकां खातीर काडटात? आज ह्या वाड्यार हे जे पळय क्रिस्तांव लोक जमल्या, हांव जाणा BJPक हे क्रिस्तांव लोकांचे पडूना, पूण तरी सांगता हे क्रिस्तांव लोक पोर्तुगीज टायमा वयल्यान हांगा आसात. 1933 इतली वर्सां आसात हे. हांची क्रिमिटोरियम आसा. आज हे लोक खंय वतले? हें जें पळय घर आसा, हांव हो मतदारसंघ ही पंचायत विश्वजीत राण्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीची, तो खंय आसा आमकां खबरूच ना. तो खंयच्या फंक्शनाक 4 म्हयन्यांनी प्रगट जाता, तो दिल्ली वारी करीत आसता. तरी सांगता ZP इलेक्शनाक तूं येतलो, तुका हें घर डेमोलिशन करून ही जी एफिडेवीट कोणे दशरथ नायकान मारून दिल्या हाजे कडल्यान हांकां रस्तो बांदून घेतल्या शिवाय कोणाकूच आमच्या वाड्यार पांय दिवपाक दिवची ना. कित्याक आज ते खंय वतले? लास्ट फिनरल तांचे रायट्स करपाक क्रिमिटोरियमान कशे वतले? हाजो आमदारान आनी हांव सीएमाक सांगता, तुजें म्हाजें घर आसूं कोणाचें घर आसूं ताजो दुरुपयोग असो जाता, हाजेर कितें तरी कर. मुळात कितल्योश्योच बेकायदेशीर गजाली ह्या घराकडेन जोडिल्ल्यो नदरेक येतात. सर्वे नंबरापासून सुरवात जाता. सर्वे नंबर भलतोच, प्लॅनय चुकीचो, डिस्प्यूट आसतना लायटी खांबे येवन पडले, लोखंडी पूल उबारलो, बोवाळ जातकच पंचायत नोटीस काडटा. ललिता विष्णू नायक ही बायल सांगता आपूण हांगा 25 वर्सां सावन रावता. अदृश्य रुपात रावताली काय? थळाव्यांकय होच प्रश्न पडला. जुनान सान हो आमगेलो ओरिजिनल पयलींचो रोड फ्रॉम द एन्सेस्टर टायम ऑनवर्ड्स. 2006 मॅडमान सांगले ते प्रमाणे हो रस्तो केलेलो. तेजे नंतर तेणी हिंगा घर उबारला. आतां 2005 सांबेर बांधन तुमी कोणी खबर नाशिल्लें न्ही क्रिमिटोरियमा कडेन वचपाचो रस्तो न्ही तो. तेन्नाच्यान आतां हें केलां तेणी. आनी हो मेन रोड तेणें बंद केला. हो एक्चुअली रोड थिंगा सोंपला क्रिमिटोरियम सेमिटर आहा आमगेली, ते सेमिटोरियम कडेन वचपाचो. सो हो रस्तो मेन रोड तो तेणें ब्लॉक केला, बंद केला. आनी ते हेजेर कडल्यान इल्लेगल कन्स्ट्रक्शन करून